इन गोवाचो एक नारो आसा आनी स्लोगन आसा आनी त्या दरम्यान आमी पळयतात की इन गोवान वारंवार जो लोकांचे अन्याय जाता, ज्या लोकांक त्रास जाता किंवा सरकार खंय चुकता किंवा लोकांक खंयचे पद्दतीन त्रास जाता हे वारंवार संपूर्ण गोंयाक दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आमी आनी इन गोवा हेच दाखयता म्हणून इन गोवा आयज खंय तरी लोकांच्या हृदया मध्ये स्थान केलो असो चॅनल आसा। आमी हीच घेवन एक वयता घटना जी घडली किंवा इतिहास असो जमा जाल्लो तो आसा सावडे मतदारसंघाच्या मिराबागांक जो बंधारो WRDच्या अंतर्गत घालपा आसलो आनी त्या बंधाऱ्या खातीर हांगा मोठो गाजावाजो जाला आनी तब्बल 49 डेज 49 दीस जो हाफ सेंच्युरी एकच दीस कमी आसलो अशे दिसाक लास्ट फायनलायजेशन जालें आनीक हो बंधारो कॅन्सल आनी हद्दपार अशें डॉक्टर प्रमोद सावंत जे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री आसा हेणी डिक्लेअर केले नंतर हांगचे जे लोक आसले हांगा ज्यो बायल मनशी बसताल्यो जाणटे आवय बसताल्यो किंवा बारीक भुरगीं येवन बसतालीं किंवा ह्या लोकांक सपोर्ट करपी अशे सांगेचे सावड्डेचे लोक येवन बसताले कुडचडेचे अशा लोकांचे लास्ट जैत जाल्ले आसा, विजय जाल्लो आसा। हें केन्ना जाता आनी कित्या खातीर जाता जेन्ना एक मनीस जेन्ना गांवाक वाट लागपाक पळयता आनी तेन्ना जर गांवचो लोक सगळो त्या मनशाचे अगेन्स्ट वचून आपल्या हक्का खातीर जर लढटा तेन्नाच खंय तरी सगळ्यांची मुठी सगळी एक मुठी जाता आनी खंय तरी जय ती मेळटा, विजय हो संपादन जाता आनी असोच विजय संपादन करपाचो इतिहास जर कोणी करीत जाल्यार तो मिराबागच्या लोकांनी केल्लो आसा आनी मिराबागच्या लोकांनी संपूर्ण गोंयाक दाखोवन दिल्लें आसा। एकवटान जर रावत जाल्यार खंयचेय संकट गांवाक येत किंवा आपल्या घराचे ते पयस करपाक शकता हें ताजें उदाहरण आसा। आयज आमी येयल्ले मुद्दम इन गोवा स्पेशल रिपोर्ट करपाक आमी ज्या जाग्यार उबे आसा त्या जाग्यार हांगा खणपाक येयल्ले हांगाक JCB घालपाक येयल्ले पूण आयज जर पळयत जाल्यार अर्दवट असो हो जो हें आसा मारलेलो खड्डो जो आसा तो पुरिल्लो आसा आनी गूड फ्रायडे जाल्ले कारणान तें कामूय बंद आसा, फाल्यांच्या परस स्टार्ट जातलें म्हणटनीक एक डिसिजन जें आसा तें बरें डिसिजन आसा CMान घेतलें आसा, लोक उपेगी अशें डिसिजन घेतलें आसा। पूण टायम जालो खरो पूण अशें आसा की टायम सुद्दां जालो जाल्यार बरें कामा खातीर सदांच टायम वयता आनीक बरें काम सदांच लेट जाता हें दाखयता। कारण जेन्ना तूं रस्त्यार देंवता तेन्ना तुका जैत जर मेळ्ळी जाल्यार त्या जैताक कांयच व्हॅल्यू ना। जेन्ना अशें जेन्ना जाता तेन्नाच खंय तरी आपूण कितें करपाक शकता। आयज मिराबागचे लोक ज्यो बायल आसा तांकां खबर आसा की आमी जर रस्त्यार देंवलीं किंवा हक्का खातीर लढलीं जाल्यार अशें जावपाक शकता हें दाखोवन दिल्लें आसा आनी तेंच जैत जें आसा विजय जो आसा तो मिराबागच्या लोकांक मेळ्ळो आसा। आमी पळयतात हांगा 2 कडेन खड्डे मारले आसा, तोवूय खड्डो पुरे हे लोकांची मागणी आसा। पूण त्या जे लँड ओनर आसा जो जमीन मालक आसा आनी तेजे आनी WRDचें खंय तरी फुफुसांव जाल्ले कारणान तें उरलें आसा। ते सरकारान खंय तरी थंय बी न्याय दिवपाक जाय, ज्या जमीन मालकाचे लॉस जाला तेकाय दिवपाक जाय, लॉस जाला ते भरपाई दिवपाची गरज आसा। आमी जेन्ना मिराबागांक येताले आमी 49 डेज हांगा जेन्ना पळयताले तेन्ना माटो घालून सगळे जे धरणे आंदोलक जे आसा ते बसताले। आयज आमी पळयला जाल्यार सुनसान असो तो वाठार आमकां पळोवपाक मेळटा, सगळे आपआपल्या कामाक गेल्ले आसा, प्रत्येकाक आपले पोटाचे प्रश्न आसा तो चिंता आसा तेका लागून सगळे आयज गेल्ले आसा। म्हणटनीक आयज एक बरें दिसता की जो गजबजणारो असो मिराबाग वाठार आसतालो, जो घोशणाबाजींतल्यान जो आवाज जातालो जो वाऱ्यार सुद्दां वयतालो असो आवाज आज खंय तरी बंद जालो आसा, तांकां न्याय मेळ्ळो आसा आनीक तेंच्यांनी जे म्हणलेलें आसा की आमचो जय जाल्लो आसा, हो देवाचो जय जाल्लो आसा, हो गांवचो लोकांचो विजय जाल्लो आसा, हो जुवारी न्हंयचो विजय जाल्लो आसा आनी ह्याच विश्वासान आयज लोक म्हणटात की जॅकवेल जो आसा हो प्रोजेक्ट सुद्दां CMान हांगा हाडचो न्हू, लोकां कडेन विचारपूस करची आनी ज्या जाग्यार खंय तरी फिटेबल आसा त्या जाग्यार व्हरचो। पूण परत एकदां हो जॅकवेल विशय जो आसा तो मिराबागाक तरी हाडचो न्हू, जो बंधारा कॅन्सल जाला हो विशय खंय तरी सोडून दिवचो WRDन अशें लोकांचें मत आसा। आयज मिराबाग शांत आसा, जे मिराबाग खंय तरी लोकांची न्हीद पेटी जाल्ली, लोकांचें जेवण खंय तरी गेल्लें, लोकांक च्या पिवपाक टायम नासलो,
आनी सदांच उठून आमी पळयताले सकाळचे येताले सांजचे वयताले अशे आंदोलक आयज विजयाच्या मार्गार गेल्ले आसा आनी तेंच्यांनी हो विजय सरकाराच्या हातून खेचून घेतलो आसा हें एक मोठेपण आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.